कुडतरी जिमखानान युनायटेड क्लब ऑफ बाणावलेक 3-0 अशा गोलांनी हारोवन वावराड्यांचो इश्ट ट्रॉफीच्या दुसऱ्या आवृत्तीचेर क्वॉर्टर फायनलीत सुवात मेळयली. बेतोडा शुक्रारा DSYA खेळा मळार जाल्ल्या युनायटेड क्लब कुडतरी आनी मडगांव SC हांच्या जोड पालवान आयोजीत केल्ल्या वावराड्यांचो इश्ट ह्या ट्रॉफीत कुडतरी जिमखानान युनायटेड क्लब ऑफ बाणावलेक 3-0 अशा गोलांनी हारयलो आनी दुसऱ्या आवृत्तीचे क्वॉर्टर फायनलीत आपली सुवात निश्चित केली. वावराड्यांचो इश्ट टोर्नामेंट आमच्या बाथोरा स्पोर्ट्स क्लबान घडलेलो आसा. हो वावराड्यांचो इश्ट 92 इयर्स जाली. कोंकणी आमचो सातोळे जायतो त्रास ताका पडटा. गोंयची रोमी लिपीचेर तें बरोवन हाडलेलें आसा आनी ही रोमी लिपी आमी आमच्या वावराड्याच्या इश्टा वरवीं आमी ताका वयर काडटा आनी जेन्ना आमी कोंकणी आमची मायभास वयर काडटा तेन्ना आमकां संतोश भोगता आनी ताका लागून आमी जायते वावुरता. पिलारचे पाद्री जायते वावुरता ही रोमी लिपी वयर काडून आनी ह्या सातोळ्या वरून. तर आमी वेरियस आमी जायते प्रयत्न करता कशे भाशेन लोकां सरशी पावोवंक. आनी आमकां एक मांडणी आयली ही आमच्या क्लबा वरवीं. ताणें हो टोर्नामेंट सुरू केलो आनी ताचे वरवीं आमकां जायती सबस्क्रिप्शन फावो जाली आनी हो आमी टोर्नामेंट फुडें व्हरोंक कोत्ता. आनी आयज सेकेंड टायम हो आमचो टोर्नामेंट सुरू जाला आनी हाचे वरवीं आमकां जायती उर्बा ह्या लोकां सरशिल्ली आमकां मेळ्ळ्या. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकार.